फाटले कितलेशेच वर्सा सावन वाळपयची ही स्मशानभूमी आसा तशीच पडून आसा. वाळपय वाठारांतल्या सगळ्या मरण पाविल्ल्या लोकांच्या कुडींचेर अंत्यसंस्कार सुवातेर जाता. मात कोणूच ही सुवात बऱ्या परिस्थितीत दवरपाक पावला उबारना. स्मशानभूमीच्या सुवातेर वीज सेवा उपलब्ध ना, तशेंच कसलीच योग्य अशी शेड ना. आशिल्ल्या शेडीचो कांयच फायदो ना. स्मशानभूमी एक देवळाचे हितून देवळा प्रमाणे आसची अशें म्हाका तरी दिसता, आनी त्या प्रमाणे हें आमच्या मुन्सिपाल्टीन हें काम हातीन घेवचें आनी आमकां ह्या लोकांक ह्या जाणट्यांच्या कितें एक्सपायर कोण जाता तेन्ना ही स्मशानभूमी एक बऱ्या पैकी देवूळ कशें जावचें अशी आमची अपेक्षा. पावसाळ्यान कितें हाल जाता हांगासर? पावसाळ्यान अशें जाता की हांगासर शेड ना. जेन्ना शेड आसता आहा जाल्यार त्या शेडी बांदून आमकां ती बॉडी लासूंक गावता. ही शेड बांदल्या ती कांय युजलेस जाल्ल्या, दोन शेडी बांदलेल्या, पण गेली 15-20 वर्सां रामदास ठाणेकार जेन्ना प्रेझिडंट तेन्ना ही शेड बांदलेली. सुवाते वेळी झाडांय बरीच वाडल्या, ताका लागून जर रातच्या वेळार कोणाक मरण आयलें जाल्यार कूड हाडटना लोकांक बऱ्योच कसरती करच्यो पडटा अशें थळावे लोक सांगतात. पावसान तर हांगा रावपाचें ना, इतके हे जाल्ले आसता, खूब दुर्दशा जाल्ली आसा. ती शेड आहा ती शेडू सारकी ना, सगळें कितें मोडून पडलेले आसा. आनी आतां रातचे समज 7 समज कोणाची बॉडी हाडली जाल्यार हांगा पयली लायटूय ना, कोण येवंकूय भियाता. आनी सगळे रस्त्याक सुद्दां हांगा येयल्या बरोबर रस्त्याच्या पेरेन सुद्दां झाडां वाडलेली आसा, सगळे हे जाल्ले आसा, रान जाल्लेले आसा. स्मशानभूमीक सादी गेट सुद्दां नाशिल्ल्याचे दिश्टी पडटा. बॉडी घेवन येयल्या उपरांत हांगा रावंक सुद्दां रावंक गावना. पळय सगळीं झाडां वाडलेली आहा, लायट ना एके वटेन आसता, परत एका गेट ना, आनी खंय रावतलो सुद्दां जाल्यार पळय झाडां ना, कशें रावतले आनी कितें करतले. बरो पावसान हाडले तरी हांगा पावसाचे हे ना, शेड ना. 10-12 वर्सां पयली सुवातेर केल्ल्यो कांय सोयींच्या सामानाची देखरेख करपाक कोणूच नाशिल्ल्यान चोरी जाली. मात ताचे उपरांत कोणीच ह्या स्मशानभूमी कडेन लक्ष दिवंक ना अशी कागाळ थळावे लोक करतात. जी वाळपय जी आतां स्मशानभूमी आसा ती आमच्या जाणट्यांनी केन्ना बांदली आमकां खबर ना, पूण आमच्या भुरग्यांपणासून आमी पळयता की ती तशीच आसा. मदल्या पिरेडे 10-12 वर्सां पयलीं थोडेशें रिपेरींग काम केल्लें. जी कितें सोय केल्ली भितून ती थंय पळोवपी कोण नासल्या कारणान ती सगळे लोकांना आनी गेटी चोरयेक गेले. आयज तेजी परिस्थिती इतली वर्स जाल्लेली आहा की थंयसर कांयच करपाक गावना, कसलीच फेसिलिटी थंय ना. फाटल्या कितलेशेच वर्सात कितलेश्योच नगरपालिका परिशदे येवन गेल्यो, मात एकाय नगरपालिका परिशदेन ह्या स्मशानभूमी कडेन गांभीरतायेन लक्ष दिवंक ना अशी कागाळ थळावे लोक करतात. सत्तेर आशिल्ल्या नगरपालिकेन ह्या स्मशानभूमीचे काम हातात घेवचे अशी मागणी वाळपयचे थळावे लोक करतात. ते जर झाले जाल्यार म्हाजी इच्छा अशी आसली की आज म्हापशा सारक्या खोर्ले सारक्या तेंच्यांनी बरी स्मशानभूमी तयार केल्या, जेणे आज जाळपाक बी बरें सोय वेवस्थीत तेंच्यांनी केल्लेली आहा. त्या पद्दतीचे जर आमी करीत जाल्यार थोडीशी लांकडां आनी गांवांत एकठां करून कट्ट्यो अशा टायपचे जर हे करीत जाल्यार सामकी इकॉनॉमिकल आनी स्वस्त हितूनय गोबर कमी जाता अशा परिस्थितीची थंय स्मशानभूमी तयार जावं येता. जाल्यार ह्या स्मशानभूमीच्या दुरुस्तीच्या कामाक पयशे मंजूर जाल्यात, मात फायल एक्सेप्टन्साक लागून धाडला. ती येतकच कामाक सुरवात जातली अशें नगरपालिका सांगता. क्रिमेटोरियम आनी मसोंडींग मेळून टोटल 1 कोटी धालाक आमकां सँक्शन जाल्लो आहा. तितूंतल्यान आमी तो टेंडर बी केल्लो आहा आनी ते एक्सेप्टन्साक लागून आमी फायल्स इच्युअली धाडलेले आसा. आनी ताका लागून आयज थोडोसो आमकां डिले जाला, पूण म्हाका दिसता आनी एक टॅक्निकल सँक्शन म्हणजे एक्सेप्टन्स जर आमकां ह्या 8 दिसांक जर मेळ्ळें न्ही जाल्यार आमी रोखडीच कामाक सुरवात करता. आयडेक्स गोवा खातीर वाळपयच्यान दिनेश करपे.